नमस्कार. गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशन हांच्या वतीन मेंटल हेल्थ अवेअरनेस प्रोग्राम फॉर द वुमन ह्या खासा कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात आमच्या RDA डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर बाब प्रेमराज शिरोडकर. ह्या कार्यक्रमाक खास करून जिल्हा पंचायत सदस्य बाब गोपाळ सुर्लकर, चेअरपर्सन बाय सिद्धी, पद्मिनी फाउंडेशनचे अध्यक्ष सुलक्षणा सावंत, संगम पाटील ह्या कार्यक्रमाचे कोऑर्डिनेटर, व्यासपीठाचेर आशिल्ले आमचे सगळे सरपंच, कावन्सिलर्स, पंच आणि म्हज्या मोगाळ भयणीनो आणि मोजकेशा भावानो. कारण ह्या कार्यक्रमाक तशी पळोवंक वचत जाल्यार 99% सगळ्यो आमच्यो महिला भगिनी हांगासर हजर आसा. स्वता खातीर नेटान एकदां सगळ्या जाणांनी ताळयो वाजोवच्यो. आमी मन की बात हो कार्यक्रम कितल्या जाणांनी पळयला तो हात वयर करात. मन की बात हो कार्यक्रम कोणी कोणी पळयता ते हात वयर करात. व्हेरी गुड. पळयता तेंचे हांव खूब खूब अभिनंदन म्हणटा. ओके. हांवें इतक्याच खातीर सांगलें की तुमचो कार्यक्रम आसा मन. म्हणटा उपरांत मन की बात हो कार्यक्रम मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी गेली 13 वर्सां न चुकता न थकता दर म्हयन्याक एक फावटी आपल्या मनांतल्यो गोश्टी लोकां कडेन उलयता. आतां मनांतल्यो गोश्टी उलयता आसतना आनी हो केन्ना आसता तोय सांगता. उरलेल्यांनी हात वयर करूंक ना पळय न्ही, तांच्यांनी फुडले फावटीच्यान हो कार्यक्रम पळोवपाक सुरवात करा. दर म्हयन्याक चवथ्या आयतारा, म्हयन्याच्या शेवटच्या आयतारा सकाळीं 11 ते 11:30 अर्देच वराचो कार्यक्रम आसता. म्हयन्याच्या शेवटच्या आयतारा फक्त अर्दे वराचो कार्यक्रम मन की बात हो कार्यक्रम आसता. मन की बात म्हणजे कितें? म्हज्या मनांतलें हांव दुसऱ्या कडेन उलयतां. बरोबर काय न्ही? आमी कितलीं जाणां आपल्या मनांतल्यो गजाली दुसऱ्या कडेन उलयता? हात वयर करचो. थोड्यांनी अर्दोच हात वयर केलो, अर्देच उलयता. तरी सुद्दां नॉट मोर दॅन 50%. हांव एक कित्याक सांगता, हांव प्रधानमंत्री जर मन की बात लोकां कडेन उलयता आसत जाल्यार आमकां मन की बात दुसऱ्या कडेन उलोवपाक कितें जालां? थोडी गवाय कडेन उलयना. हांव खोटें सांगना. एक कित्याक सांगलें हांवें, जेन्ना आमी मेंटल हेल्थ अवेअरनेस म्हणटा म्हणून मनांतल्यो गजाली जर दुसरो आपूण दुसऱ्या मनशा कडेन जर उलयना आनी तेच जर आपल्या मनांत उरलें जाल्यार ताजो लाँग रन इफेक्ट हो मेंटल इलनेसाचेर जातलो. आमी जशें शारिरीक स्वास्थ्य म्हत्वाचें म्हणटा ताका फिजिकल फिटनेस, तशेंच मेंटल फिटनेस ही सुद्दां म्हत्वाची आसा. आनी मनांतली गजाल जेन्ना मनीस दुसऱ्या कडेन उलयना, ओके, तो पर्यंत तो आपलें मेंटल हेल्थ सारकें दवरूंक शकना. हांवें विशेश करून तुमकां कित्याक सांगलें खबर आहा? खुबशे जाण दादले आपल्यो सगळ्यो मनांतल्यो गजाली खूब जाणां कडेन उलयतात. तुमी वेगळो अर्थ काडशात तेजो. इन शॉर्ट, दादल्याक उलोवपाक खूब स्कोप आसता. कित्याक तो दीसभर भायर आसता, दीसभर आपल्या वेगवेगळ्या फ्रेंड्सांक मेळत आसता, जॉबाच्या निमित्तान आसतलो, बिझनेसाच्या निमित्तान आसतलो, मार्केटान वयता तेन्ना आसतलो, खुबशे फावटी. कारण खूब गजाली मेळ्ळ्या उपरांत खूब जाणां कडेन तो इंटरेक्शन वेगवेगळे फावटी वेगवेगळ्या विशयाचेर करता. आपल्या मनांत कितें येयलां तेंय सांगता. आमच्यो बऱ्योचश्यो महिला भगिनी आपल्या घरांत आसता आनी घरांत आसतना आपलें एक तर आमी जाका म्हणटा की घरांतलें सगळें सामान जेवण हें तें तयार करप, भुरग्यांची काळजी घेवप, फॅमिलीची काळजी घेवप. आनी ताका लागून आपल्या मनांत कितें आसता पळय न्ही तें आपूण आपल्या क्लोज मनशाकूय जर सांगना जाल्यार तें दुसऱ्या कडेन पावचें ना. म्हणून मन हो कार्यक्रम सुरवात करता आसतना आपल्या मनांतल्यो गजाली खंय तरी उलोवप, सांगप गरजेचें आसा. आनी जाल्यारूच मेंटल फिटनेसूय उरूंक शकता. आनी ताकाच लागून हांव आज कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या रुरल लायव्हलीहूड GSLRM म्हणजे RDA डिपार्टमेंट आनी पद्मिनी फाउंडेशन ह्या दोगांयकूय हांव खूब खूब अभिनंदन म्हणटा की तांच्यांनी मेंटल फिटनेस ह्या कार्यक्रमाचेर आपले एक्सपर्ट, म्हणजे हांगासर जवळपास आमी 3 एक्सपर्टांचो हांगासर जो सत्कार केलो. म्हणजे म्हाका दिसता आमचो विठोबा मालकर बाय प्रोफेशन ही इज म्हणजे नर्सिंग इन्स्टिट्यूटान शिकयता, नर्सिंग कॉलेजीन टीचर म्हणून काम करता. ताका सारकें खबर आसा की कशा पद्दतीन एखाद्या मनशा कडेन नर्सी घडोवपाचें काम करता, म्हणून ताका खबर आहा की कशा पद्दतीन काम करप. दुसरें बाय डॉक्टर ज्योती, शी इज अ आयुर्वेदीक फिजिशियन बाय प्रोफेशन. ते लोकांक ट्रीट करता आसतनाय बी बेजिकली त्यांनी
मन ह्या विशयाचो अभ्यासूय केला आयुर्वेदात. म्हणजे मन म्हणजे नेमकें खंय आसता. आमी बरेचशे फावटी मन सोदता आसतना मन काळजान आहा काय मन तकलेन आहा हेंच नेमकें कळना. आनी तेच डॉक्टर ज्योती हे खूब बऱ्या पद्दतीन एक्सप्लेन करूं शकता. आनी दुसरें आमचें बाय शलाका, शी इज व्हेरी गूड इन प्रोफेशन. खूब बऱ्या पद्दतीन आपलो विशय तुमच्या समोर मांडपाक शकतले. आनी चवथी सुलक्षणा सावंत, मॅडम सुलक्षणा सावंत हिणी सेशन घेवपाचें थारायलां. म्हणल्या उपरांत आमी एकदां RDA डिपार्टमेंट म्हणजे सातत्यात बाब प्रेमराज शिरोडकर उलयता आसतना सांगलें, लोकांक दिसता की सेल्फ हेल्प ग्रूप म्हणजे बँकेतले पयशे घेवप आनी परत एकदां लोकांक दिवप आनी इंट्रस्ट कमोवप. ना, इट इज नॉट लिमिटेड टू डॅट. तांच्यांनी जें सांगलें, नो डावट बिजनेस करप, पयशे जोडप हें सगळें आसात. बट त्याच बरोबर RDA डिपार्टमेंट हें काम करता. आमी जाका म्हणटा की मनीस घडोवपाच्या नुसार फिजिकल फिटनेस, मेंटल फिटनेस जी म्हत्वाची आसा, बिजनेसाच्या पेक्षा चड म्हत्वाची आसा. खूब जाण म्हणटाले म्हाका बिजनेस करपाक आवडटा म्हणटा 100% हात वयर करतलीं. सगळ्यांक आवडटलें, पयशे जोडपा खातीर कोणाक आवडचें ना. 100% सगळ्या लोकांक आवडटलें. बट ताज्याच इतकें आपली फिजिकल फिटनेस आनी मेंटल फिटनेस आसप हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा. आमी दिसभरांतल्यान आमच्या खातीर टायम कितलो स्पेंड करता, स्वता खातीर टायम कितलो स्पेंड करता. 1 वर करता, कोणी सांगचें म्हाका. आपल्या खातीर टायम कितलो स्पेंड करता. हांव घोवा खातीर इचराना, आपल्या भुरग्यां खातीरय इचराना. आपल्या खातीर कितलो करता. 1 वर करता. न्हिदता तो टायम न्ही. तूं म्हणटलें हांव म्हाज्या खातीर न्हिदता. न्हिदता तेन्ना सगळेच जाण न्हिदेन आसता 5 वरां 6 वरां म्हणटा तसो. दिसभरांतल्या टायमांतल्यान आपूण आपल्या खातीर अर्दें वर तरी काडटा काय कितें. मागीर तो एक्सरसायज करपाक आसुनी, नवीन कितें तरी शिकपाक आसुनी, मेडिटेशन करपाक आसुनी, प्राणायम करपाक आसुनी, देवपुजा करपाक आसुनी. ओके, हो टायम हो म्हत्वाचो आसा. 24 वरांतल्यान आमी म्हणटलीं आमकां टायमूच ना. इतकें काम आसा, हें काम करण्या फुडें मागीर म्हाका टायमूच ना. बट आपल्याक जर चड टायम जाय जाल्यार आपूण स्वता खातीर टायम दिवप. म्हणजे हांवें कित्याक चड टायम जाय, आमकां आमचें लायफ हें हेल्दी लायफ जर जगपाक जाय, हांव परत सांगता, हेल्दी लायफ जगप म्हणजे आपूण 80 वर्सां जगलो, 90 वर्सां जगलो हें म्हत्वाचें ना. पण आपूण हेल्दी लायफ जगलो आनी फिजिकली आनी मेंटली फिटनेस एज जाल्या उपरांत आत्तां तेणी रेशो सांगलो. म्हणजे परत सांगता हांव, म्हणजे प्रेमराज शिरोडकरान रेशो सांगता आसतना सांगलें की जवळपास म्हणजे 10 मनीस जर घेतले, कितले 4 मनीस मेंटल इल्ले आहा मरे. दांतलो एक मनीस हो फुल्ली मेंटल, म्हणजे ताका मेंटल ट्रिटमेंटाची गरज आसा. दांतल्या एकाक 100रांतल्या 10 जाणांक. म्हणजे विचार करात. आनी हें कालांतरान खूब वाडटलें. तुमी जर पळयशात जाल्यार आमच्या कडेन आमचें मेंटल हॉस्पिटल आहा पळय न्ही, थंयसर डे बाय डे चडांत चड पेशंट वाडत आसा. आनी एकदां मेंटल जाल्या उपरांत लोक परत आपल्या घरांतल्याकूय पळयना. एकदां तो दवर म्हणटा थंयसर. थोडे जाण तर हाडून सोडटात. हांव खोटें सांगना, हांवें पळयलां. मेंटल हॉस्पिटला कडेन ताका हाडटात आनी सोडून दितात. कोण पळयता तो पळोव म्हणटा. मागीर तो चेडो आसूं, चेडूं आसूं, बायल आसूं, कोण पळय तेजी काळजी घेनात. सोडून दितात थंय, अक्षरशा सोडून वयता. तांची काळजी सरकार घेता. आत्तां आमच्या कडेन प्रोविजोरियाच्या मार्फत जवळपास आमी 10 ते 12 सेंटर्स आसात. आमच्या कडेन जवळपास 350 ते 400 लोक आहात. तूं जर तांकां विचारशीत तेंचे कोणूच म्हणजे कोण म्हणजे सगळे आसात तेंचे, बट तांकां पळोवंक सुद्दां कोणूय ना. ही मेंटल इलनेसची स्थिती आसा. म्हणून आपलें मेंटल हेल्थ सुद्दां सारकें उरपाक जाय. म्हणून डे टू डे प्रॅक्टिसान जशें आमी फिजिकल हेल्थ उरपा खातीर जसो एक्सरसायज करता आसतले, मेंटल हेल्थ करपा खातीरय बी प्राणायम आसतले किंवा बाकीचे मोटिवेटींग करपाची गरज आसा. आनी ताकाच लागून आज तो मेंटल हेल्थ अवेरनेस ज्या विशयाचेर आमी सहसा केन्ना लक्ष दिना, आमी केन्नाच कोण ह्या विशयाचेर डायरेक्टली इंटरेक्शन करिना, किंवा आमी लोकां मदीं बी म्हणजे आमकां मेंटल इलनेस आसत जाल्यार तो विशय लोकां मदीं सांगय बी ना. पण एक बरी गजाल आज हो तांच्यांनी विशय घेतलो आनी मन ह्या विशयाच्या निमित्तान ते हो विशय मांडटा. हांव हाजेर चड न उलयता. दुसरो विशय बाब गोपाळ सुर्लकर हांणी जो टच केलो त्या विशयाक फक्त हांव 2 उतरांनी सांगता आनी मागीर म्हाजें भाशण सोंपयता. म्हजें घर ही हांवें स्कीम काडल्या. कितल्या जाणांक खबर आहा ती हात वयर करा.
आतां हात सकयल करा. कितल्या जाणांक कळ्ळां पळय न्ही, सारकें म्हाजें घर म्हणजे कळ्ळां, ती जाण हात वयर करात. बरें, म्हणजे हार्डली 8 ते 10% लोकांक कळ्ळां म्हजें घर म्हणजे म्हाजें जें घर आसा मुळात तें म्हजें म्हणपाक म्हाजे कडेन कागदां कितें आहा, पंचायतीची हावस टॅक्स रिसिप्ट, हेज्या पलीकडे आनी कोणा कडेन कितें आहा. थोड्या जाणांच्या 1/14च्या उताराचेर जाणटेल्याचें नांव आसतलें, आज्याचें बीन कोणाचें तरी. हाज्या पलीकडे डॉक्युमेंट कितें आहा, जेणी घर आत्तां बांदलां आसतलें कदाचित, नवें बांदलां, ताच्या कडेन आपली ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट, सेल डीड, कन्स्ट्रक्शन लायसन हें आसूं शकता. बट आमची जेंची गांवांत जुनी घरां आहा त्या लोकां कडेन हावस टॅक्स रिसिप्ट जर सोडली आनी लायटीचें बील आनी उदकाचें बील, हेज्या पलीकडे कसलोच डॉक्युमेंट आसचो ना. एकूय डॉक्युमेंट आसचो ना, म्हाका सांगचो हेज्या पलीकडे आसत जाल्यार. आनी तेकाच लागून म्हणजे कायदेशीर कचाट्यान खुबशे फावटी खूब जाण अडकतात. म्हणजे वेगवेगळी आपल्या स्वताच्या जागेन सुद्दां आसा, बट ते कॉमन प्रॉपर्टीन आसा. परत जर बांदूंक वयतलो आसत जाल्यार तें मोडलें जाल्यार परत बांदूंक कोणी तरी केस घातली काय तें घर अडकता. म्हणजे प्रॉपर परत तें बांदूंक मेळना. 2 भाव एकाच घरान रावता आसत जाल्यार तेका घराची सेपरेशन सर्टिफिकेट मेळनाशिल्लें. हय, आमी ठरयलां म्हणटात अर्दें अर्दें घर, बट तेकाय ते सेपरेशन दिनासलें. पण आतां सरकार ठरयलां की तेका सेपरेशन सर्टिफिकेट दिवप. म्हणजे लायट तूं वेगळी घे, उदक वेगळें घे, घरान लायटीचें बील कोण फारीक करतलो हेका आनी झगडी नाका. बरोबर काय न्ही? उदकाचें बील ना जाल्यार हांवें पळयलां, एका भावान बील फारीक केलें, दुसऱ्यान फारीकूच केलें ना. म्हणून म्हणटात आतां आमचें बील 23,000 रुपया जालां म्हणून लायट कट केला. पयरूच एकटो आयिल्लो म्हजे कडेन. आपूण म्हणटा आपले 6 म्हयने जाले तेन्ना फारीक केलें, दुसऱ्यान फारीकूच करूंक ना आनी घरांतली लायट उडयली. जेंकां अशा पद्दतीत हावस सेपरेशन करून घेवपाक जाय, ए आनी बी, ताका हावस सेपरेशन करून दुसऱ्याक आमी म्हणजे 3 दिसाच्या भितर दिता, इन्क्लुडींग इन म्युन्सिपालिटी. 3च दिसांनी. म्हणजे सेपरेट घर नंबर घे, सेपरेट उदक घे, सेपरेट लायट घे, सेपरेट टॉयलेट घे. फाल्यां सकाळीं सेपरेट गव्हर्मेंटाची प्रधानमंत्री आवास योजना घेवपाच्या किंवा हावस रिपेर घेवपाच्या जाल्यारूय तूं घेवपाक मेकळो. हो एक फायदो. दुसरो, आमी म्हज्या घराच्या अंतर्गत आतां तुजें लिगल हावस म्हणून डॉक्युमेंट दिवपाचो ठरयला, फक्त 2,000 रुपया घेवन. एक, जेचें घर 1972च्या पयलींचें आसा, जेच्या प्लॅनाचेर मार्क केल्लें आहा आनी ताजेर 1/14च्या उताराचेर हावस ओन बाय म्हणून आहा. कोण भाटकारचो नाका, बट हावस ओन बाय XYZ मनीस म्हणून जेचें नांव बरयलां ताका डायरेक्टली आमी सनद सर्टिफिकेट दितले. 1,000 रुपया भरून डेप्युटी कलेक्टर, तेणी ती सनद सर्टिफिकेट हाडून पंचायतीन लावपाची आनी डायरेक्टली ताका पंचायत तुजें घर हें लिगल घर म्हणून ताका सर्टिफिकेट दितली. म्हणजे तुजें घर हें कायदेशीर घर आसा वा ताका डायरेक्टली डॉक्युमेंट मेळटलो. फुडले फावटी तो बांदपाक जर गेलो जाल्यार ताका तीच सनद सर्टिफिकेट घेवन, म्हणजे ताका पयलीं 10 डिपार्टमेंटांनी वयचो पडटालो सनद सर्टिफिकेट काडपाक, ती वचपाची गरज ना. तो डायरेक्टली कन्स्ट्रक्शन लायसन घेवन त्याच जागेचेर आपलें नवें घर सुद्दां बांदपाक शकता. हाज्या व्यतिरिक्त ज्यांच्यांनी घरां गव्हर्मेंट लँडांत बांदल्या तांकांय आमी पयशे भरून ती रेग्युलरायज करपाचें केलां. जेणी घरां कोमुदिदादीन बांदल्या तेंचीय घरां पयशे घेवन, म्हणजे कोमुदादीन 300 स्क्वेअर मिटर मॅक्झिमम, लँडान 400 स्क्वेअर मिटर मॅक्झिमम, ही घरां कायदेशीर करपाची ठरयल्या. इतक्याच खातीर हांव पळयलां की सरकार कोर्टान वचना, शेजारी तरी कोर्टान वयता, नाल्यार कोण तरी दुसरो उठून कोर्टान वयता आनी तुजें घर मोडचें म्हणून कोर्टांतली ऑर्डर हाडटा. आनी मोडपाक पुलीस येयले काय लोक सरकाराक गाळी संवता. म्हणजे जशें कितें सरकारानूच मोडपाक धाडलेले सारकें. आमी धाडिना, कोर्टाची ऑर्डर आसता म्हणून तें घर मोडपाक येता. म्हणजे हांव कळपा खातीर आमच्या सांखळेत बाजारांतल्या एका वार्डांत जवळपास 1975च्या पयलीं ओके पूर आयिल्लो आनी तांकां गव्हर्मेंटांत लँड दिली, बांद हांगासर म्हणून. तेंच्यांनी बाबड्यांनी सकयली घरां वयर बांदली, पण आजुनूय जमीन तेंच्या नांवार ना, आमच्याच सांखळेन आसा. हांव कोमुदाद सांगना, सरकारानूच दिल्ली तांकां परत. ओके, 20 पॉयंट प्रोग्राम सरकारान दिल्लो, बट तांकां आजुनूय बी म्हणजे कायदेशीर कागद कांयच ना. हें सगळें क्लियर करपा खातीर आनी आपलें आसलेलें घर हें आपलें घर आसा आनी तेंच घर हें फुडल्या पिळगे खातीर आपूण कायदेशीर करून दवरपाचें स्वप्न साकार करपा खातीर म्हजें घर ही येवजण सरकारान हाडल्या. सोमारच्यान आमी विविध फॉर्म वेगवेगळे कडेन दिवपाचेय बी सुरवात करतले.
जेणे करून वेगवेगळ्यांनी आपले फुडले 6 म्हयने आहा वेगवेगळे फॉर्म भरपाकूय स्कोप आसा. निदान आमी जाका म्हणटा की रावत्या घरात सूख आनी समाधानान शांतीन रावची. कोणूच येताना कांयच घेवन येवंक नासलो, कोणूच वयताना कांय घेवन वयचो ना. पण आपूण आपल्या पुराय जल्माक आयलो आनी वयच्या पयलीं बारीकशें जें घर बांदलां तें आपल्या फुडले पिळये खातीर तरी सारकें सांबाळून दवरचें म्हणून तेजी कागदपत्रां जी आहा पळय न्ही ही सारकी कागदपत्रां जायी म्हणून म्हज्या सरकारान म्हजें घर ही योजना हाडल्या आनी तेजो फायदो समेस्त गोंयकारांनी घेवचो म्हणून आमचो प्रयत्न चल्ला. हांवें फक्त मन ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान इतक्याकूच सांगलें कारण आपल्या घराचेर जर टांगती तलवार आसत जाल्यार मन शांत केन्नाच उरूंक शकना. त्या मनांत सदांच धगधग उरता केन्ना आपल्याचेर डेमोलिशन येत काय म्हणून. म्हाका खबर आहा म्हज्या घरा कडेन कितलेशेच लोक म्हणजे दिसाक एक तरी मनीस आपल्या घराची केस घेवन येता. दिसाक एक तरी मिनिमम एक मनीस डेली. म्हणजे एक तर आमच्या शेजाऱ्या मदली झगडी, एक तर त्या कोमुदादी कडेन झगडी, एक तर आपल्याच घरांतली झगडी म्हणजे 2 भावा मदली झगडी नाजाल्यार आनी कोणाची झगडी, घरा खातीर झगडी. हे हांवें सातत्यात फाटल्या 5-6 वर्सांक हो विशय पळयल्या उपरांत म्हज्या तकलेंत आयलें की हे सगळे जर विशय सुटावे करतले आसत आनी लोकांचो म्हणजे जाका आमी म्हणटा इन शॉर्ट मनशांती आनी हॅपिनेस इंडेक्स जर वाडयतले आसत जाल्यार तो वाडोवपाचो म्हजें घर ही अशी योजना आसा ज्या निमित्तान सगळ्या लोकांक आमी म्हणटा तशी मनशांती मेळूं शकता आनी तांचो हॅपिनेस इंडेक्स हो खूब मोठ्या प्रमाणांत वाडूं शकता. हांव परत एकदां आयच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान हांव RDA आनी पद्मिनी फावंडेशन ह्या दोनूय ऑर्गनायझेशनचे मना पासून हांव खूब खूब अभिनंदन म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. देव बरें करूं.